माझे नाव सुंदर जल्मी। हांव कदंबा गणेश महामंडळाचो उपाध्यक्ष आहां। गेली 33 वर्षे हो सार्वजनीक गणपती हांगासर पुजता। हेचें कारण की आमचे जे कामगार आहा पळय ही एसेन्शियल सर्वीस आसल्या कारणान घरा पावना आपल्या गणपतीक, म्हणून 33 वर्सां पयलीं आमचो एक चालक आसलो, नांव कितें तेणी हो स्टार्ट केल्लो, सुरवात केल्ली आनी ती आतां परंपरा आमी फुडें सुरू केल्या, जेणे करून आमी हांगा सर्वीस करतना आमकां गणेशाचें दर्शन जावचें म्हणून आमी ही सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ चालू केला। 33 वर्सां जाली आतां। 33 वर्सां जाली। कितले मेंबर आहा कमिटी? आमचे कमिटीन 11 मेंबर आसा आनी सबंद होल आमचे मेंबरशीप म्हणटा ते आमचे 250-300 कामगार आसा। 250-300 कामगार आमी पणजे डेपोचे आहा। हो सगळ्या कदंबा फूल कदंबाच्या कामगाराचो गणपती, म्हणून हो आमी नांव दिलां आमचे पणजे डेपो गणेश उत्सव मंडळ। हेका फक्त पणजे डेपोचे जे कामगार आसा पळय ते मेंबर आसा। कार्यक्रम कसले? आमचे कार्यक्रम म्हणटा ते फक्त भजन आनी आरती, आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम आमी बाकीचे कांयच करिना। सर पथक खंयच्या येता हांगा पार्टिसिपेटेड पथक आसा पळय ऑल गोवा आमी डिक्लेअर केल्ले आसता आनी आमी लास्ट इयर कोणी जे बरो परफॉर्मन्स केला, बरें भजन केला, बरी आरती केल्या तांकांच आमी ह्या वर्षी आमी हें दिता, चान्स दिता। आनी कितें मॅसेज आसतलो तुमच्या कडच्यान गणेश उत्सवाचेर? गणेश उत्सवाचो मॅसेज म्हणजे असो की जे कोणी जे पळय आडेचे जी भायले कितें प्रोग्राम करता ते करच्या पेक्षा आमचे सांस्कृतीक जे आमच्या गोंयांत जे आमचे लोक करता पयलींसून येयला, घुमट आरती, भजन म्हण आनी कितें जे प्रोग्राम आसा पळय आमचे तेच करचे, ना की अशें जे भायली नाटकां आनी कितें हें अशें करचें न्हू। इतलोच उद्देश धरून आमी जे पयलीं ऑर्केस्ट्रा आनी कितें कितें आसले पळय ते सगळे प्रोग्राम आमी बंद केले आनी फक्त भजन आनी आरती। आनी तुमची कदंबाची एक लॉटरी आसता, ह्या फावटी आहा? ना, आमी लॉटरी बंद केल्या कारण ताका TDS आनी जो 31% आमकां TDS बसता आनी बाकीचो जो हे जे मॅन पावर आसा पळय त्या कारणाक लागून आमी ते बंद केला, कारण ते मॅन पावराक आमकां सगळ्यांची चतुर्थी आसल्या कारणान आमकां मॅन पावर मेळना आनी हांगासर ती लॉटरी हे करपाक आमकां टायम गावना, म्हणून आमी ती बंद केल्या। सर हो सार्वजनीक गणेश उत्सव तुमचो कितक्या दिसांचो? आमचो 9 दिसांचो। 8व्या दिसा आमची सत्यनारायण महापुजा आसता आनी ऑल सगळ्यांक महाप्रसाद आसता। बट आयज गणेश उत्सव तुमी हांगासर तुमकां कितें सांगचें दिसता गणेश उत्सवाचेर? गणेश उत्सवाच्या निमित्तान कितें आसा न्ही, सगळ्यांक बरें जावचें, सगळ्यांची उदरगत जावचें, सगळ्यांचे कल्याण जावचें ह्या निमित्तान आमी सगळ्यांनी मेळून वार्षिक पद्दतीन सादर करता। तशीच आमी देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरें जावचें, सगळ्यांचें कल्याण जावचें, ह्या निमित्तान देवधर्म कार्य अशीच कितें आसा की जावचें म्हणून मागता। बट ही माटोळीचो इम्पॉर्टन्स कितें तुमी सांगूं शकता? फळावळीच्यो त्याने कितें आसा की ह्या हितून श्रावणान जे कितें विशेष रितीन जे फळ आमकां मेळटा ते देवताक कितें समर्पीत करपाचें तशी आमची भावना आसा। त्या निमित्तान फळावळीचे ते आपण कितें अलंकार बीन करून ते सगळे देवधर्माचे कार्य वार्षिक पद्दतीन जाणटेनी कशी कितें आमकां सूचित केल्ली आसा त्या पद्दतीन करता। म्हणजे कितें तुमचो मॅसेज आसतलो भुरग्यांक बा लागून? मॅसेज म्हणजे तेच सगळ्यांक बरें जावपाचे निमित्तान त्या निमित्तान कितें आसा की ह्या एक भक्त मंडळी आसतली गणपती विशेष पद्दतीन मानपी, विशेष पद्दतीन पुजा बीन करपी, अमके अमके भक्तजनाचे सहाय देवाच्या कृपेने आणि भक्त मंडळीचे कितें कृपेने चलता। बट तुमचें नांव? महेश। थँक्यू।